प्रेसिडेंट बाब विशाल वळवईकर आणि तसेच डिस्ट्रिक्टाचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे वायस प्रेसिडेंट बाब सुक्रू मिनिजीस जेका आमी सेवी म्हणटा. आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार गांधी सगळ्यांक खबर आसा. गांधी म्हणजे प्रेम, गांधी म्हणजे अहिंसा, गांधी म्हणजे सत्याग्रह, गांधी म्हणजे सत्य आणि गांधी म्हणजे शांती, गांधी म्हणजे एकता. आयज ह्या गांधी ह्या महान व्यक्तीची खुबश्यो स्टोरी आहा, खुबश्यो तेंचे त्याग आसा. हो त्याग जो आसा एक सगळ्यांक व्हडलो त्याग म्हणजे 1930 12 मार्चच्याचो सॉल्ट सत्याग्रह. सॉल्ट मार्च तेकाच म्हणटा आमी दांडी मार्च. हो दांडी मार्च जेन्ना गांधीजीन उलो मारलो तेन्ना ब्रिटीश सरकार सुद्दां फकाणां करूंक लागलें हें कितें आनी सॉल्टाच्या खातीर. पण तेजे एक विचार आशिल्लो, जसो हवा एर आमकां जाय, जशें आमकां उदक जाय तशेंच आमकां सॉल्ट आमकां ह्या आमच्या लायफाक जाय. कारण हें सॉल्ट एकदमूच आमकां सगळ्यांक जाय पडटा, जिवनायुक्त अशें आसा. कारण तें आमकां तें जिवनाक आमकां सदींच आमकां जाय अशें तेजें म्हणणें आशिल्लें. पण तेजी फकाणां जाल्ली. थोडे आमचे इंडियनचे लोक सुद्दां ते फकाणां करताले, असो आनी कसो सॉल्ट त्याग सत्याग्रह तूं करता काय म्हणून. 12 मार्च 1930 महात्मा गांधीजीन 78 तेजे फॉलोवर घेवन ते चलपाक लागले अहमदाबाद वचून दांडी वचपा खातीर. कारण ब्रिटिशान एक इम्पोज केल्लो टॅक्स. तेंच्यांनी एक सांगलेलें की तुमी सॉल्ट जे मीठ आहा ते तयार करूं नाकात आनी तुमी आमकां सगळ्यांक इंडियन लोकांक बॅन लायिल्ले आनी तेचे इम्पोज करताले. तो सांगताले की आमचे फक्त सॉल्ट आहा ते इम्पोर्टेड घ्या म्हणून. आनी हे इम्पोर्टेड न घेवपा खातीर गांधीजीन हो मार्ग आपणायलो आनी ताणें सांगलें हो सॉल्ट सत्याग्रह आमी करकूच जाय म्हणून. आनी 78 आपल्या फॉलोवरांक घेवन तो फुडें चलपाक लागलो. अशें करून तेंच्यांनी जवळ 24 दीस ते चल्ले. 387 किलोमिटर ते चल्ले. 6 एप्रील 1930 हो सॉल्ट तेणे ब्रेक केलो. सॉल्ट आपल्या हातीन घेवन ते ब्रेक केलो आनी सांगलें हो हिंदुस्थानाचो विजय जावन आसा म्हणून. पण तरी सुद्दां हो सॉल्ट हो फुडें चलत रावलो आनी 4 ते 5 मे गांधीजीक म्हणटा ते अरेस्ट केलो. जवळ जवळ 60,000 इंडियन लोकांक आमच्या अरेस्ट करपाचें काम ह्या ब्रिटीश सरकारान केलें. दणको बसलो की ब्रिटीश सरकार घाबरले आनी मागीरूच हेजेर पूर्ण स्वराज्य म्हणून मागपा खातीर गांधीजीन उलो मारलो. असो हो त्यागाचो सत्याग्रह, मिठाचो सत्याग्रह, दांडी सत्याग्रह, दांडी मार्च म्हणटा तो आयज आमी ओल्ड गोवा ह्या जाग्यार आमी करपाचें येवजिल्लें आसा. आमच्या वांगडा कुमारजुंवेचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी नॉर्थ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट वायस प्रेसिडेंट आसा. तेंच्या जोड पावलान आमी हो सत्याग्रह करपाचें ठरयिल्लें आसा. कारण ही दांडी मार्च हो सत्याग्रहाची वळख करपा खातीर आजच्या पिडयेक गांधी म्हणून खबर आसा पण तिचे त्याग कितें केला तो खबर ना. थोड्या खुबशा आमच्या युथांक ते जाणवयकी करपा खातीर आमी हो दांडी मार्च एक तरेचो आगळो असो विचार करपाचें ठरयिल्लें आसा. सेवा दल तापतर्यक अशें करून दाखयता की हो दांडी मार्च 1930 जो जाल्लो आहा तेची उजळणी करपा खातीर आयज आमी फुडें पावलां मारलेलीं आसा. आनी हें जोड पावल म्हणटा तें आमच्या कुमारज्या ब्लॉका कडसून आमी करपाचें ठरयिल्लें आसा. आयज हो सत्याग्रह 1930 सत्याग्रह परत एकदां ओल्ड गोवान तेजी आमी वळख करून दिवपा खातीर आमी फुडें वावुरतले. हो जो सिवील डिसओबिडियन्स म्हणटा हितून येता तो. कारण जेन्ना लोक जमता तेन्ना टॅक्स हे करपा खातीर टॅक्साचेर हे करपा खातीरूच आमी फुडें सरलेले, गांधीजी आमचे फुडें सरलेले आनी अशा तरेन गांधीजीन एक झुंज दिल्ली सत्याग्रह करपाक. सत्याग्रह हो एक संस्कृत शब्द आशिल्लो आनी तेजेच उजळणी म्हणून गांधीजीन केल्ली आसा. आतां 12 मार्च 2025 आमी थंय सगळे गांधी सर्कलाक जमतले आनी थंयसून चर्च सर्कल आहा थंय आमी वचपाचें ठरयिल्लें आसा. आनी थंयसून आमी सगळ्यांक सांगलेलें आसा की तुमी सगळ्यांनी व्हायट ड्रेस घालून यात म्हणून, जेणे करून सत्याग्रह कहोचो अर्को दिसपाक जाय. आनी ही मार्च आसतली आमच्या गोंयच्या ओल्ड गोवा गांधी सर्कला कडसून तशी वतली आनी सगळे आमी ते सत्याग्रह आमचे मार्च करपाचें ठरयिल्लें आसा.
तातूंत आमचे अमित पाटकरजी आनी आमचे युरिया लेमोजी आनी बाकीचे हेर लिडर आनी आमदार आसतले आमच्या वांगडा आनी सगळ्यांनी आमी एकूच ठरयल्लें आसा की दांडी मार्च म्हणटा ती आमी सक्सेसफूल करपाची आहा. कारण एका जवळ जवळ 95 वर्सां जाल्लीं आसा. ह्या 95 वर्साच्या एनिवर्सरीक आमी ही दांडी मार्च करपाची ठरयल्ली आसा. कितें म्हणटा आमचे जे पळय फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आहा पळय सगळे यूथ महिला ब्लॉक्स आनी इतर आमचे आनी सेवा दलाचे आहात सो ते सगळे पार्टिसिपेट जातले. ओल्ड वॉस गांधी सर्कल आमी 9:30 टायम दिल्लो आसा ते सकाळचो ते 12 पर्यंत आमी ते प्रोग्राम घडयतले. 9:30 सुरू जातले आनी 12 पर्यंत काबार जातले आनी जवळ जवळ आमी जाता तितले पार्टिसिपंट हाडपाक सोदता. कारण हो एक इंडियन नॅशनल काँग्रेसीचो एक बरो व्हडलो सत्याग्रह त्या टायमार केल्लो आहा आनी आयज हो गरज आसा युथांक कळपा खातीर, स्टुडंटांक कळपा खातीर, ह्या लोकांक आमच्या गोंयकारांक कळपा खातीर. कारण हो जो आसा ही चळवळ जी आसा ती चळवळ ही तेन्ना जाल्ली आनी आयज तेजें आमी पुनर्वण करता कित्याक याद करून दिता लोकांक तेजी वळख करून दिता की इंडियन नॅशनल काँग्रेस पार्टी ही चळवळीची पार्टी जावन आसा. गोंयांत जाता तशें ऑल ओव्हर इंडिया करतले सगळे. सेवा दल जे नॅशनल आसा न्हू ते सगळ्यांनी आमकां ठरयल्लें आहा की आमी इंडियन ऑल इंडिया करतले म्हणून आनी तर गोंयानूय आतां आमी करपाक ठरयल्लें आसा. पण आमचे बाब विशाल वळवयकर आनी आमचे नॉर्थ गोवाचे वायस प्रेसिडेंट आहा तेंच्या जोड पावलांनी आमी हें करता. टोटली पिसफूल आसतलो तो, अहिंसाच्या मार्गान आसतलो सो आमकां सॉल्ट पॅन आसा आयज खरें म्हटल्यार मातये घालून ते बुजयता आनी हें खरेंच एक वायट जावन आसा. कारण सॉल्ट पॅन खरें म्हळ्यार राखपाची गरज, आगोर राखपाची गरज जावन आसा. तें आमचें स्वदेशी मीठ जावन आसा आनी हेंच गांधी सांगतालो आनी ह्या खातीरूच ब्रिटिशान सांगलेलें आमकां इम्पोर्टेड सॉल्ट घेया म्हणून. पण तें आयकूंक ना त्या टायमार आनी म्हणूनच स्वदेशीचो एक व्हडलो मुवमेंट जाल्लो तेन्ना. आमी स्वदेशीच घेतले आनी भायले विदेशी घेवचे ना म्हणून बरो अहंकार जालो, व्हडलो हें जालो, चळवळ जाली आनी तितून गांधीजीन खुबशे लोक हितून आमचे लिडर जे आसात ते चळवळीन झेलीन पडलेले आसा. लाला लजपतराय सारके मनशाचे तेचे सुद्दां हे जाल्ले आसा. अशे खुबशे अशे गोश्टी जावन गेल्ली आहा. आनी आयज खरें म्हटल्यार सॉल्ट पॅन हें दवरपाची गरज जावन आसा. आगोर म्हणटा तो आमचो दवरपाची गरज जावन आसा. कारण आमी ती थंयसून काडपाचे आसले पण कांय कारणां आसता ते उरले थंय आमचे कडेन नाल्यार आमी ते करतले आसले. हीट चड आसा.